मासिराक 34वो आवेसूर सपना. निर्फोळ आनी खोटी आशा मुर्खांक फसयतात आनी सपनां पिशांक पाकां लायतात. सपनाचेर विस्वास दवरप म्हणल्यार सावळेक धरूंक आनी वाऱ्याच्या फाटल्यान धांवलोल्या भाशेन. सपनां आनी आरशा मदें वेगळोचार ना. ताचे फुड्यांत उबो रावशी जाल्यार तातूंत तुका तुजेंच मुखामोळ दिसती पडटा. मेळ्ळेपणान कितें नितळ करूं येता आनी फसवण्या उदेशी खरेपण कशें पारखूं येता. बाकीत शकून आनी सपनां ह्या सगल्याक अर्थ ना. हें सगलें गोरबेस बायलेच्या संवयर कल्पना भाशेन. भोव वर्त्या देवान दूत कसो दादल्या शिवाय कोणाचेरूच तूं पातयें नाकाय. कित्याक सपनांनी जायत्या लोकांक वायट रस्त्यान व्हेल्यात आनी तांचेर पातयेतले व्हडा दुखाक सांपडल्यात. उपदेश पाळूंक तसल्या फुटींगपणाची गरज ना आनी जाणवाय प्रमाणीकपणान पूर्ण जाल्या. प्रवास. खूब भोंवड्यो केलोल्या मनशाक जायत्यो वस्तू समजतात आनी खूब अणभव आसलोल्या मनशाचें उलोवप समजिकायेन भरलोलें आसता. अणभव नासलोल्या मनशाक भोव थोडें समजता, पूण प्रवास केलोलो मनीस प्रत्येक परिस्थिती हाताळपाक शकता. म्हज्या भोंवड्यांनी हांवें जायतें पळयलां आनी म्हज्या उतरांनी सांगूंक जाता ताचे परस अदीक संभोवलां. जायते फावटी हांव मरणाच्या संकश्टान पडलां, पूण हांचेच उदेशी हांव जिवो उरलां. सर्वेस्पराची भक्ती करतल्यांचो आत्मो जिवंक शकतलो, कित्याक तांकां निवारपाची पदवी आसा, ताचेर तांचो विस्वास आसा. सर्वेस्पराची भक्ती करतलो तो सदांकाल जियेतलो. सर्वेस्पर ताचो बरवासो जाल्यार तो कोणाक भियोचो ना. सर्वेस्पराची भक्ती करता तो मनीस बागी. तो कोणाचेर विस्वास दवरता, ताका कोण सांबाळटा. आपणाचो मोग करतल्यांचेर सर्वेस्पराची नदर आसता. तो तांची पदवेदार राखण आनी मजबूत आलाशिरो. अरोण्यांतलो वारो आडावपाक डाल आनी दोनपारच्या वताक आडावपाक तो आलाशिरो. आडलोन पडना जावंक तो राखणो आनी भूंय पडना जावंक तो विस्वास. तो तांकां अनंतभरीत करता आनी तांच्या दोळ्यांनी चकमक घालता. तो तांकां भलायकी, जिवीत आनी आशिर्वाद दिता. त्याग. भिमानपणान मेळयलेल्यो वस्तू देवाक भेटोवप म्हणल्यार ताच्यो खेबाडायो करप. अधर्मी मनशाच्यो भेटवण्यो मानून घेवपाक शकनात तसल्यो. देवाक मानिनात, तांचे त्याग देवाक मातूय दादोसपण दिनात. कितलेय त्याग केले म्हणून तांच्यांनी आपल्या पातकांचें बोगसणें मेळोवन घेवपाक जावचें ना. एक जनावर चोरून भेटवणी करप म्हणल्यार ताच्या बापायच्या हुजीर एक भुरग्याचो खून केलोल्या भाशेन जाता. एका गरीबाचें चिमटीभर जेवण खरेपणी ताचें जिवीत कशें तें ताचे कडल्यान काडून घेवप म्हणल्यार एक खून केलेल्या भाशेन. एका गरीबाच्या पोटाक पावना तसलें जेवण काडून घेवप म्हणल्यार ताचो खून करप. एका वावरेड्याची मजरी दिनासतना रावप म्हणल्यार रगत वारोवप.
जोर एकलो बांदता आनी दुसरो मोडटा तांकां त्रासा शिवाय आनी कसलो फायदो जातलो? जोर एकलो आशिर्वाद दिता आनी दुसरो शिराप घालता तर सर्वेस्पोर कोणाची आयकतलो? एका मोड्याक आत लायतोच उदक न्हावून त्याच मोड्याक परतून हात लायलो जाल्यार न्हावून कसलो फायदो जालो? जर तुज्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर तुवें उपाशणां केलीं आनी उपरांत नव्यान पातक केलें तर तुज्या सारक्या मनशाची मागणी कोण आयकतलो? स्वताक धणवण दिवन कसलो फायदो जालो? आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.